Aici Dio studente, tin bagasat. Poilo, devacha sobdachi bhakta ani samramika pratana. Dusro, pavitra kursache bhajan. Tisro, kumgar. Ata, kristache yazak, altar sharshi yonu, kristacha murnasu sankis zaunu, dharnika sarpatale. Hya veli, ami sarva dimbir padya, va, ube rauns, समेचे मरण नियाळ करिया प्रार्थया देवांचा बापा तुवें अगणित कणबळान संसारान दडलेला तुझ्या पुता जेजून आपल्या रक्तान पास कसो गुड स्थापन दवरलो तुझे कणबळाचो बुगडास धरून आमकां तुझ्या साकरांक पवित्र कर आनी सदांक राख आनी सांबाळ जो जेत आनी राज्य चलयताय ससनाच्या ससना आतां पयलो भाग देवाच्या शब्दाचो संभ्रम देवाच्या शब्दाची परगटणी आनी जेजूच्या कश्ट मरणाचो नियाळ आतां आमी करुया इसाई ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो तो वर्त जातलो आनी उन्नतेक पावतलो जशें जायतो लोक ताका पळोवन थटक जालो तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विजमीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दंपून रावतले कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें आमी आयकलां तें कोण सत्मानदीत सर्वेस परसो पावळो कोणाक उगडापो जाला ताच्या दोळ्यां मुखार तो एका तरण्या झाडा भशेन वाडलो सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको आमी ताचेर नदर घालिशी करूं ताका सुरुपाय नातली आकर्शण नातलें आमचीं काळजां ताचेशीं ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना मनशांनी ताका पयस केलो दुखीचो मनीस तो कश सोसून अनुभव वाचलो जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयतां तांचे मदलो तो एकलो मनशांनी ताची बेपर्वा केली आनी आमी ताका लेखलो ना खरेंच आमचे कश ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास्त भोगून आसलो देवान मार दिवन सतायलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतले हांव पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विघडलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताच्या घया वरवीं आमी बरीं जाल्या आमी सगळीं शेडियां भशेन शिंपडोन गेल्ल्यां हर एकल्यान आपआपली वाट धरली पूण आमा समेस तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घेतलो
ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरता तसले शेणये परी लोवंत आसतल्या मुखार वगोच रावतल्या बोकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्ती केली, फर्माण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली? जियेतेल्यान त्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फुटकिरें उतर केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सवें ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्त सवें ताका एक समाधी दिली. कश्टांतकदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांबावंक ताका मेळटलें. ताचे उद्देश ही सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली. हे व्हडवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितिवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितिवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वरत्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासो ताणें विनती केली. देवाचें उतर हें. बापा तुझा हातां मुझो आत्मो ओपून देता. सर्वेस्पोरा हांव तुजो आसरो घेता, म्हाका केदींच लजे घाली नाका. तूं नितिवंत देखून म्हाका सांबाळ, तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्पोरा म्हज्या विश्वासी देवा. बापा तुझा हाता मुझो आत्मो ओपून दिता. मुझा दुस्मानांच्या इजा उपद्राक लागून मुझे सेजारी म्हाका खेणता. मुझ्या उळकीच्यांक मुझी भिरां दिसता. वाटेर मुझी सावळी देखलेली पोऱ्यां खूस मान चलता. मेल्ल्यान दाखल जाल्ले बोरी मुझो उगडास खूणस काडिना. फुडकोर मोटके पोऱ्यां म्हाका कोणशा कूडयला. हांव जाल्यार सर्वेस्पोरा तुजेर पात येवना सा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्या सातांत आसा म्हजें जिवी. म्हजी पाटदर नेतल्या दुस्मनांचे हातांतलो म्हाका निवा. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो
तुझ्या मुखामोळासो परजळ तुझे सेवकाचेर पडून दी तुझ्या खळणातलेल्या मोगापासो माका बचाव कर सर्वेश्वराचे भरवस्तेल्यानो धैर्यानी दृढ रावा पापा तुझ्या हेब्रेवांक बरयलेल्या पात्रांतलें वसाप भावा भयणीनो तर आमी उसारतांव तो भावार्थ तीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ यजक सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कांवळाय ना तसलो श्रेश्ठ यजक न्हय आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलोलो तसलो तरी ताणें पाता केले ना तर गरजे एकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैरान देवाच्या कृपे येसनाक लागीं सरया जेजू ह्या संसारी आसतना आपणाक मोरणांतलो वाटोवंक शकतेले लागीं भोब घालून आनी दुखांक गळोवन प्रार्थना आनी विनती करूंक लागलो ताच्या मानकुल्या कालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणें सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचें उतर पाळतेल्या समेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो देवाचें उतार हे सुवां पोरमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांची कथा त्या वेळी जेजू आपल्या सिसा सुवे बायसून गेलो केद्रोन व्हळा पलतोडी थंयसर आसलो एक मोळो आनी तो आनी ताचे सीस त्या मोळ्यांक रिगले ताका पारादीन करसो जुदासी ती सुवात जना हासलो कित्याक जेजू आनी ताचे सीस साबार पोटी थंयसर मेळटाले देखून जुदास एक शिपायांचो सैम आनी प्रधान याजकांनी आनी पारिजवांनी धाडलेल्या नावकारां घेवन आनी दिवे चुडी आनी अत्यारां कान घेवन थंयसर आयलो तो वळ जेजू आपणाचेर येवंक आशें सर जना हासून मुखार गेलो आनी ताचे लागीं विसारी लागलो कोणा सोता तुमी तानी जवाब दिली जेजू नजरेना जेजून तांकां सांगले हावस्तो ताका परदिन कोरसो जुदासी तांच्या सांगात आसलो आवस्तो म्हूण ताणें तांकां सांगलें ते पाटी सरले
आणि धरणीक आपटले परतून ताणें ताका सवाल केले कोणा सोता तुमी ते सांगा लागले जेजू नझरेना जेजून तांका जवाब दिली हावंस तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें म्हाका जर तर तुमी सोदता तांकां वोसोंग सोडा अशें पूण जावंक आसलें ताणें म्हणलें तें उतर तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाक सांवें वोगडावंक ना सिमोन पेद्रू लागीं तलवार आसली ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो तासो उजवो खान त्या साकराचें नांव माल्क पूण चेजून पेद्रूक सांगले तुजी तलवार पोथ्यान घाल म्हज्या बापान म्हाका दिल्ले कास हांवें पियेना तितल्या त्या सैनान आनी सेनापतीन जुदेवांच्या नावकारांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागी अन्नास जावन आसलो मांव कायपासासो आनी कायपास जावन आसलो त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक कायपासान जुदेवांक ती आलोचन दिल्ली बरें म्हूण एका मनशान मोरचे प्रचे पासो सिमोन पेद्रू आनी आनी एक सीस जेजू पाटल्यान वेताले तो आनी एक सीस ह्या जगाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगाता थंय श्रेश्ठ ह्या जगाच्या अंगणांत रिकलो पूण पेद्रू भायर दारवट्या लागीं उबो आसलो शेश ह्या जगाच्या वळखीचो तो दुसरो सीस भायर गेलो आनी दारवट्या गार्नी कडेन उलोवन पेद्रूक भितर आडनायलो तो वळती दारवट्या गान पेद्रूक मुनाली तूं काय ह्या मनशाच्या शिसा पैकी एकलो गी पेद्रून सवाब दिली हांव न्हय हिवं कातालें देखून साकोर आनी नावकार एका आकट्या लागीं उबे आसले आनी दग घेताले पेद्रूय तांच्या सांगाता उबो रावून दग घेतालो श्रेश्ठ याजकान ताच्या सिसा विशान आनी ताचे शिकोवणे विशान जेजू लागीं विचार केलो जेजून ताका जवाब दिली हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयलां सोमे सुदेव सांगता मेळचे कडेन सिनागोगांत आनी देवळान हांवें सदां शिकयलां भुतान हांवें कसलें सुलोंग ना म्हजे लागीं कित्याक वे सरताय हांव कितें उलयलां तें आयकल्या कदें विसार हांवें कितें सांगलां तें जाणा इतलें ताणें म्हणलें लागीं उबें आसलेल्या एका नौकरान जेजूक एक थापा दिलें आनी म्हणलें अशी की तुवें जवाब दिवची श्रेश्ठ जकाक जेजून ताका जवाब दिली हांव जर तर सोकोन उलयलो म्हजे सगरोज करून दी
सारखें हाँ उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय आनी अन्नसान ताका बांदून शिष्य जग काय पासा कडेन धाडलो अशें आसता सिमो पेद्रो उबो आसलो आनी दग घेतालो आनी ताचे लागीं ते मुना लागले तुई ताच्या शिसा पैकी एकलो गे ताने ना करून म्हणले हांव न्हय शिष्या जगाच्या नावकारा भितर एकलो पेद्रून कान कातरलेल्या सो सोयरो ताचे लागीं मुना लागलो तुका हांवें ताच्या सांगता म्हळ्यान पळयलो न्हय गी पेद्रून परतून ना करलें आनी तेच घडये कोंब्यान साद घालो उपरांत ताणें जेजू कायपासावन आदिपातीच्या रावळे राखवेलो तो वळ सकाळ आनी ताणें पास्क कायसर बस्ट जायनाय म्हणल्या खातीर रावळेरान थंय भितर रिगोंक ना देखून पिला तांकां मेळोंक भायर गेलो आनी विसारी लागलो ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी तांणी ताका जवाब दिवन म्हणलें तो अपराधी न्हय जाल्लो जाल्यार आमी ताका तुज्या दिन करते ना आनी पिला तांकां सांगा लागलो तुमीच ताका व्हरा आनी तुमच्या नियम शास्त्रा प्रकार ताची नीत करा तो वळसुदेव ताका सांगा लागले कोणासूस जीव काडूंक आमकां अधिकार ना खंयच्या जिन्साचे मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणले उत ह्या परी पूर्ण जालें उपरांत पिलात परतून रावलेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तूं विसारी तूं जुदेवा सोराय गे जेजू जावाब दिली तूं जेस्त किंस तूं हें म्हणटाय गे ह्या हेरांनी तुका म्हजे वेशान सांगला पिलातान जवाब दिली हांव जुदेव खुलये सोगे तुजे प्रजेन आनी प्रधान यजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला कितें केलाय तुवें जवाब दिली जेजू म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय म्हजे राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातान पडन आसलें म्हजे नौका झुजते आसले पूण म्हजे राज हांगा तानूप जाल्लें न्हय आनी पिलात विसारी तर तूं एक राय जिजून जवाब दिली तुवें मनशा बरे हांव जावं ना साराय ह्या पासून हांव जल्मल्लो आनी ह्या पासून हांव संवसारांत आयिल्लो सताक हांवें साहस दिवच्या सतासो जावन सो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता पिला तांता का म्हणलें सत म्हळ्यार की ते आनी तितले म्हणून जुदेवांक मेळोंक तो परतून भायर गेलो तांकां तो सांगा लागलो म्हाका ताचे थंय
कसलो सप्रात मेळना पूण पासकाच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण दस्तूर आसा तर सुदेवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण तुमची खुशी गे परतून सोमेस्तांनी भोग घाली ओ बाराबा जावन आसलो एक सोर वो प्राण पिलातान जेजूक धरून ताकाचेर बान मारयलें आनी शिपायांनी एक कांठ्याचो मुकूट विणलो आनी ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी एक रक्तांबोळ शिलो ताणें ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणाले सुदेवांच्या राया आनी ताका तापटां मारताले उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी ताका सांगा लागलो पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा ताचे थंय कसलो सप्राद म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जाय जय आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसलो तो कांठ्याचो मुकू आनी रक्तां भोशिलो आनी पिला तांकां सांगा लागलो पळया ह्या मनशा मुख्या याजकांनी आनी नौकारांनी ताका पळयलोस तांणी भोग घाली कुरसाय ताका पिला तांकां सांगा लागलो तुमी ताका व्हरा आनी कुडसार मारा म्हाका ताचे थंय अपराध मेळना जुदेवांनी ताका जवाब दिली आमचे नियम शास्त्र आनी त्या नियम शास्त्र प्रकार ताणे मोराजय कित्याक आपूण देवस पोत म्हूण ताणे म्हणला हे आयकून पिलात आनी की भियेलो परतून तो रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू कडे विसारी लागलो तू खंयसो पूण जेजून ताका जवाब दिली ना देखून पिला ताका मुना लागलो म्हजे लागीं तूं उलयनाय गे तुका कुडसांव की म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूं की म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नेणाय गे जेजून ताका जवाब दिव म्हणले वयर तावन तुका ते देऊ नातले जाल्यार म्हजे तुका कसलेच पदवे आसती ना ह्या खातीर म्हाका तुजे अदेन दिल्ल्याचे पात चड व्हरते आनी तोडता पिला ताका सोडूंक उपाय सोदतालो पूण सुदेव पोप घालीत आसले हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं सेजारा सोईस न्हय कित्याक कोण आपणाक सहाय करता तो सेजारासो विरोधी जाता ही उतरां आयकून पिलातांची जूग भायर हाडलो आनी तो लेतो स्त्रोतोन एब्रेव बशेव गाबता म्हणले सुवातेर नित्यासनाचे बसलो तो जावन आसलो दीस पासकाच्या तयारायेसो आनी सो मार दोन पार आनी सुदेवानी तो सांगा लागलो पळया तुमच्या राया पूण तांणी मारली बोबा पिलात विसारी तुमच्या रायाक हांवें कुरसाव सोगे श्रेश्या जाकांनी दिली जावा ना
काराय बगार से जार तिटल्यार तानी चेजू कुर्सार मरचा तांचे आदीन तिलो आनी तानी चेजू घेतलो आनी ते ताका वरून गेले आनी वावोन आपलो कुरिस्तो गेलो कट्टेन दोगोर मुन अर्ज जावचे एब्रे भाशेन गोलगोता मुनच्या सुवातेर थंयसर तांणी ताका कुर्सार सोडलो आनी ताच्या संगता एरा दोगांक येवशी एकल्याक तेवशी एकल्याक जेजूक मध्ये घात आनी पिलातान एक कळोवणी बरयली आनी ती कुर्साक लायली आनी अशें बरयलेलें जेजू नजरेन जुदे वांसोराय जेजू कुर्सायली सुवात शहराक लागीं हांसली देखून ही कळोवणी जायत्या जुदेवांनी वाचली एब्रेव ग्रीक आनी लातीन भाशेन ती बरोवन आसली त्या पासून जुदेवांचे प्रधान येजाक पिलाताक सांगा लागले जुदेवांचो राय म्हूण बरय नाका बगर आपूण जुदेवांचो राय म्हूण तो म्हणटालो म्हूण बरय पिलातान जवाब दिली बरयला तें बरोवन जाला शिपायांनी ताका कुर्सार सोडलो उपरांत खान गेली ताची वस्त्रां आनी तासो दोगलो वस्त्राचे तांणी चार वांटे केले एकेका शिपायेक एक एक वांटो पूण ताच्या दगल्याक शिवण नासली वयर तावन सकला पोऱ्यान एकच विणलोलो देखून एकामेका ते म्हणोंक लागले तूं आमी पिंसो नाका तो कोणाक म्हूण सोडती घालया पूण सावक आसलें पवित पुस्तक सांगता तें म्हजी वस्त्रां तांचे मोदें तांणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली शिपायांनी निजायकी तशेंच केलें जेजूच्या कुर्सा भोगलेन उबी रावून आसली ताची माता ताचे मातेची भयण क्लेओपसाची स्त्री ही मोरी आनी मोरी मातेलायेन थंयसर उबी आसचे आपले मायेक आनी आपले मोकरच्या सिसांक पळोवन जेजून आपले माये मुळे स्त्री उपरांत मुळे ताने सीसा हे तुजे माता आनी ते घडये तावन त्या सिसान तिका आपणागेर खान गेली उपरांत चिजून पवित पुस्तक पूण जावचे पासून घोडोवंक का शिसूर घोडोवन जाले म्हूण जना जाव मुळे म्हाका तांबता आंबोट वायन भरलेले एक आयदान थंयसर आसलें आनी तांणी एक दर्याळमे त्या आंबोट वायनान बरें बुडोवन एका इसोपाक बसोवन ताच्या तोंडाक धरलें तो आंबोट वायन पियेल्लोस जेजून म्हणलें संपतलें आनी मस्ताक पागो ताणे प्राण केलो तो तयार आयसो दीस जाल्ल्या वरवीं सब्बताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरणे म्हणल्या खातीर ताचे पांय मोडूंक
आणि तका काढून वरू जुदेव पिलाता लागीर सामागा लागले देखून शिपाय आयले आणि त्याच्या संगता कुर्सा वयल्या पयल्याचे आणि दुसऱ्याचे तानी पाय मोडले पूण जेजू सरशी ते येतस तो पयले स्मरण पावला म्हूण ते पळेवन ताचे पाय ताणे मोडले ना बागा शिपाया पैकी एकल्यान बालयेन ताचे कोडवळ भुगते केले आणि तक्षण भायर सरले रगत आणि उदक आणि हे पळयले ही साक्ष दिवची ताची साक्ष करी आणि तुम्ही सतमन सतमनच्या पासून आपण सत असलेले सांगता मुळे निजाय की तो जना यो संगती घडोवन आयल्यो पूण जावच्या पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताचे एकच एक हाट तुम्ही मोडचे ना आणि परतून सांगता पवित्र पुस्तक तानी तो तोपलेल्यांचे ते दिश्ट घालतेले आचे उपरांत आरेमते सो सुजे जेजूसो एक सीस जेजूची कूड काढून वरूं पिलाता लागी रसा मागा लागले पिलातान रसा दिली देखून तो आयलो आणि ताची कूड ताणे काढून वेली आणि निकोदेम तोय आयलो हाडून सुमार शंबर रातल तुकासो सांगाता बोरशिल्लो रक्तांबोळ आणि कांठे कुवर तानी जेजूची कूड कान घेली आणि जुदेवानी मातये पावचे परी ते प्रकार सुगंधद्रव्यांनी माखून सनी वस्त्रांनी गुट लायली ताका कुर्सायले सुवातेर आसलो एक मोळो आणि तांतू येदोळ सुकोणाकच दवरूंक नासलेली नवीस एक समाधी जुदेवांचो तयार असो दिसतो जाल्ले निमती ती समाधी लागी सासली देखून जेजूक तांणी तांतू दवरलो इनेंत आमी भोगच्या कश्ट असो आमच्या जिवितांत आमी करजे जाल्ल्या त्याग असो आणि सॅक्रिफीस असो अर्थ समजूंक आणि निमाणे जावन आमच्या मरणा उपरांत जिवीत आसा म्हणलो बरोसो जिवाळ करूंक आयचो दीस आमकां कुमो करता. आयच्या देवस्तुतेंत तीन भाग आसात. पयलो देवाच्या शब्दाची भक्त आणि संभ्रमीक प्रार्थना. दुसरो पवित्र कुर्साचे भजन. तिसरो कुमगार. आता क्रिस्ताचे येजाक आल्तारी सरशी येवन क्रिस्ताच्या मरणाचो संकेत जावन धरणेक सरपडतले. ह्या वेळी आमी सर्वां दिंबेर पडया वा उबे रावनस समेचें मरण नियाळ करया. कुडसार मरण आमकां सोडवण दिलेल्या मोगाळ जेजूतई बाबा भयणीनो मनशा कुळाचे सलबसवाचे वर्ते घडीत आमी नियाळून आसा. वर्तो मिस्तेर आमी ध्यान करून आसा आणि कष्टा मरणाची कथा आमी आयकली आणि ताचेर आमी नियाळ करूया. वो आमच्या बाबार्थाचो संभ्रम. मनशाकुळाची सोडवण संभ्रमचो दीस हो. देवा आणि मनशा मदे संबंध पुनरुपी जाल्ली घडी उडा सकाळची आणि ती संभ्रमची. आमा सोमेस्ता सर्गींची दारां उक्तीन करचे घडीत भाव भयणीनो आमी नियाळून आसा. शतमाना उपरांत शतमाना उतरल्या रे शतमाना उपरांत शतमाना उतरल्या रे मनशाच्या काळजांत मनांत
एक सवाल अशें उरला, देवाचो पूत कित्याक अशें मरण पावलो, देवाचो पूत कित्याक अशें मेलो? भाऊ भयणीनो, हे मनशाच्या राजवाचे सवाल, हे मनशाच्या जाणवाये प्रमाणे सवाल, पूण देवाच्यो वाटो आमच्यो वाटो न्ही, ताची चिंतना आमची चिंतना न्ही। जाणे त्या देवाचो मोग केला ताका ती जाप फावो जाल्या, जाणे त्या देवाचो मोग केला मोग अणभोग केला ताका ती जाप फावो जाल्या। कित्याक मनशाच्या राजवाक हें एक पिशेपण, मनशाच्या राजवाक भाऊ भयणीनो हें पिशेपण, कित्याक राजांव विचारता सोडवणेक मरण एकच वाटकी, मनशाचे राजांव रिजनींग विचारता हें कशें समजोवचें, देवान मनीस समचें आनी मनशा खातीर मरचें। ही जनवाय मनशाच्या जनवाये प्रमाणे आमी विमस करून गेले जाल्यार एक पिशेपण। जाका कुर्सार मारला त्या कुर्साक त्याच वस्तूक, जाका ज्या वस्तूचेर आमी मार मनशा कुळान मारला त्याच वस्तूक म्हणजे कुर्साक आराधन करचें, बाबर्ताची निशाणी जावन घेवचें, हे मनशाच्या राजा प्रमाणे समजूंक साध्य गी? भाऊ भयणीनो उडास आमी दवरया। शतापतीन जेजू विशयान आयकल्लें जावं पुरो, शतापतीन जेजून केल्लें अजापांय पळयल्यान जावं पुरो, पूण शतापती भावार्थान उद्गारलो हो देवाचो पूत, हो देवाचो प्रवादी। आपणसो भावार्थ ताणें व्यक्त केल्लो कुर्सार आसल्या जेजूक पळोवन, कुर्सायिल्ल्या जेजूक पळोवन, आनी थंय मेल्ली घडी कुर्सार मेल्ली घडी पळोवन म्हणलो हो निसायकी देवाचो पूत, देवाचो प्रवादी। भाऊ भयणीनो मेल्ल्या घडयेस तो कुरीस आनी कुर्सायल्लो जेजू एका जिंतिलाक बाबार्थाचो संकेत जालो, बाबार्थाचो संकेत जालो। तर भाऊ भयणीनो त्या सगळे सवालांक जाप गिनसर मेळटा। हेतून आमी थोडीं सवालां आमच्या स्मृतींत आटयलीं, ह्या सगळे सवालांक जाप गिनसर मेळटा। सुबित कांतार आमी गायतां, कुर्सा सावळेन रावून तरी विषय आमकां मेळटा, जावचें सगळें आमच्या बोऱ्याक थंयसर आमकां कळटा। कुर्सा सावळेन रावून तरी विषय आमकां मेळटा, जावचें सगळें आमच्या बोऱ्याक थंयसर आमकां कळटा। भाऊ भयणीनो तें बरेंपण संभ्रम, तें बरेंपण संपूर्ण बरेंपण खंयचें, तें संपूर्ण बरेंपण देवानच आशिल्लें संपूर्ण बरें पळोवन सालवास जावन तें संभ्रमूंक आमी हांगासर आसा। आमचे आमचे सालवासवाचे घडीत संभ्रमूंक आमी हांगासर आसा। देखून कुर्सा मळी रावून तरी थंयसर आमकां कळटा सगळें जावचें आमच्या बऱ्याक, संपूर्ण बरेंपणाक सालवास जावं, संपूर्ण बरेंपण सोडचें हाका। तर भाऊ भयणीनो जेजू कोणें कुर्सार मारलो, जेजू कोणें कुर्सार मारलो? साहित्य कुर्सा वाटेंनी आमी भाग घेतला जावं पुरो, कुर्सा वेटे विशांत जेजूच्या पाशा विशांत जायतो नियाळ केला जावं पुरो। हर एका कुर्सा वाट्या वेळार सुरवेच्या स्थेसनाव तावनसो आमी म्हणटा निश्ठूर शिपाय क्रूर पिलात हट्टी जुदेव प्रधान याजक लोक आनी ताचे भोंवतणी आसलेली ताणेंच बोरें केल्लें, ही सक्कड तुज्या कुर्साक तुज्या कुर्साच्या मोरणाक कारण जाली सोमया। हें जायते वर्सां दोळ आमी मुळां म्हणूनच आसा, सूख म्हणून न्हय। भाऊ भयणो जायत्यांक जेजूक कुर्सार कोण मारिल्ले आसात तांकां जायत्यांक आमी त्या स्थानार जेजूक कुर्सायलेले आसात तांकां त्या स्थानार रावयता तें खरें, पूण जुवां सोमांजेल आद्याय 3:16-17 म्हणटा देवान संवसारचो असोय मोग केलो की आपल्या पुताक आमचे खातीर दिलो, आपल्या पुताकच आमचे खातीर दिलो, आनी त्या पुतान ताच्या मोरणा मारिफात आमकां सोडवण दिले। आतां म्हाका सांगा जेजू कुर्सायल्लें कोणें, जेजू कुर्सायल्लें कोणें? बापाचो मोग
तुझे खातीर आणि मुझे खातीर हांगासर ह्या संजेर बसून आसच्या भाऊ भयणी तुझे खातीर आणि मुझे खातीर त्या बापाचो मोग जेजू क्रिस्तान मरोन कारण जाता. एक घडीत उल्लेख करीत आमी आयकलें आतां पाशावंस पाशांव वाचता आसतना तो परगट करतना पाशांव आमी आयकलें केफासान जुदेवांच्या मोतींत एक आलोचन गल्लें कितें तें केफासान कितें आलोचन गल्लें जुदेवांच्या त्या मोतींत ताच्या उतरांनी कितें सांगलें सगळें राष्ट्र नासोवच्या बदलाक एका मनशान मरचें बरें सगळें राष्ट्र देश आमचे देश नासोवच्या बदलाक एका मनशान मरचें बरें कित्याक गो देवनिंद करता देवनिंद केल्ल्या वरवीं आमचें राष्ट्र नास असली आलोचन असली चिंता जुदेवांच्या मोतीन घाल्ली म्हणून आमी आत्तां तो पाशांव परगटतना कश्टमरणाचे चरित्र परगटणी जाता आसतना आमी आयकलें हें ताणें रागान सांगलें हें ताणें मोसरान सांगलें हें ताणें द्वेषाच्या मनोभावान सांगलें पूण आनीकल्यान सांगलें सगळे मनशाकूळ नासोवच्या बदलाक म्हज्या पुतान मरचें बरें सगळे मनशाकूळ नासोवच्याक नासोवच्या बदलाक म्हज्या पुतान मरचें बरें कोणें सांगलें उतरांनी न्ही तर जुवां सोमांचे लाद्ये 3:16-17 आत्तां आमी आयकल्लें ताणें संवसाराचो मोग केलो ताणें सांगलें कोणें संवसाराचो मोग केलो तुज्या आनी म्हज्या सर्गींच्या बापान देखून सदाच्या पुताक भाऊ भयणीनो संवसारी दडलो आनी त्या बापाचो मोग पुताक कुर्सार सड अशें करता कोणाचो मोग केलो देवान कोणाचो मोग केलो तुजो आनी म्हजो मोग केलो देखून तुजो सर्गींच्या बापाचो मोग तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर त्या जेजूक कुर्सायता त्या देखून भाऊ भयणो जर मोगा खातीर सोमी कुर्सार आसा जाल्यार कुरीस संकेत पिडे शिडेसो गे कुरीस संकेत कश्टांचो मात्र गे कुरीस संकेत समस्यांचो मात्र गे कुरीस संकेत जडायेचो मात्र गे कुरीस संकेत वजनाचो मात्र गे कुरीस खंयच्याचो संकेत कुरीस खंयच्याचो संकेत जावन आसा कुरीस बापाच्या मोगाचो संकेत कुरीस सर्गींच्या बापान ताच्या पुता जेजू मारिफात तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर दाखयल्ल्या मोगाचो संकेत जावन आसा देवान संवसाराचो मोग केल्लोसो गुर्त जावन आसा आनी कुर्सा मारिफात त्या बापाचो मोग जैते वन जाला न्ही मनशाचे वायट त्या देखून सुभाव भयणीनो मोग जैते वन जाला म्हणल्याचो संकेत जावन आसा हो कुरीस आनी कोण ह्या कुर्सा सावळेंत त्या बापाच्या मोगांत रावता ताकाय त्यास जिविताचें जैत मेळटा आनी कुरीस जैताची निशाणी जाता कुर्सा सावळेंत रावून तरी विशेव आमकां मेळटा जावनचें सगळें आमच्या बऱ्याक थंयसर आमकां कळटा कितें आमच्या बऱ्याक त्या बापाचो मोग तुज्या आनी म्हज्या बऱ्यापणा खातीर म्हणून आमकां त्या कुर्सा सावळेंत कळटा कुर्सा सावळेंत रावचें म्हळ्यार कुर्साच्या मुळांत रावून त्या कुर्साक दिश्ट घालता आसतना त्या सर्गींच्या बापाचो मोग पुता मारिफात म्हजे थंय वळून येवचो दिसता त्या सर्गींच्या बापाचो मोग कुर्सार आमची दिश्ट घालता आसतना त्या पुता मारिफात आमचे थंय वळून येवची दिसता भावा भयणीनो जर आज आमी क्रुसिफिक्स पळयतना क्रुसिफिक्सचो उमो घेता आसतना क्रुसिफिक्स आपुरतना जर थंयसर त्या कुर्सारासो जेजू उलयलो जाल्यार कितें आमकां सांगतलो तुवें म्हाका कुर्सार मारलें म्हणटलो गी तुवें म्हजे सांगता कुर्सार मोर म्हणटलो गी कितें म्हणटलो त्या कुर्सातान कितें म्हणटलो भाऊ भयणी तुका आनी म्हाका हांव तुजो मोग करता माय ब्रदर माय सिस्टर आय लव यू कित्याक क्रुसिफिक्स आसा मोगाचो संकेत क्रुसिफिक्स आसा मोगाचो संकेत आनी त्या क्रुसिफिक्सांत हांव जेजू उलयलो जाल्यार इतलेंच म्हणटलो तुजो हांव मोग करता देखून भाऊ भयणीनो जावं पुरो आमच्या गळ्यांत असो कुरीस आमी पळयतना आमकां उगडास येवन दे देव म्हजो मोग करता आमच्या घरच्या आलतारिरासो कुरीस पळयतना आमकां उगडास येवन दे देव आमच्या कुटुंबाचो मोग करता भाऊ भयणीनो त्या कुर्सा सावळेंत आमी रावता आसतना आमकां उगडास येवन दे सोमयान सांगलें तीं उतरां म्हज्या मोगांत रावा म्हजे संगी रावा म्हज्या मोगांत रावा खंयसरी सोमयान सांगलें ना म्हज्या कश्टांत रावा म्हज्या दुखांतच रावा तुमी पिडे शिडेंतच रावा कुर्सार उमकळूनच रावा म्हूण सोमयान सांगलें ना म्हजो संतोश तुमचे थंय आसूं दी म्हज्या मोगांत तुमी रावा तर कुर्सा थंय आमचें जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार त्या सोमयाच्या मोगांत आमी रावचें
त्या सोमी असो मोग अनुभव केल्या आम्ही तो मोग हेरांक दिवंक आसा. देखुणूच भाऊ भिणो आमच्या घरच्या गेटीर आसो कोरीस घरा भितर आमी येता आसतना आमकां तो देव सांबाळटा ताच्या मोगान सांबाळटो म्हणलो उडास हाडूं दे. कारार आसो आमचो कोरीस आमी पयन करच्या कारार आसो आमचो कोरीस देव सांगातच आसा आमचो मोग करता म्हण आमकां उडास हाडूं दे. इगर्जींत आसो कोरीस देव सर्वांचो सगळ्या पोवी सभेचो मोग करता म्हणलो उडास आमकां हाडूं दे. पिडेस तांच्या कोपालार काडचो कोरीस अस्कत आसतनाय देव मोग करता म्हणलो उडास हाडूं दे. मोर्नाच्या पेटेर मोर आमच्या मोर्नाचेर आमच्या हातीन दिवचो कोरीस मोर्नांत देव आमचो मोग करता म्हणलो उडास आमकां हाडूं दे. देखुणूच भाव भयणो गे कोरीस तुजो पटलाव कर म्हजो, गे कोरीस तुजो पटलाव कर म्हजो म्हळ्यार कितें? मोग कर, मोग कर. देखुणूच सोमयान कुर्सत हांवें कितें म्हळें? सोमयान कुर्सत हांवें कितें दिलें? आमी सक्कर जलो सोमयान कुर्सत हांवें बोक्सांनी दिलें. मोग बोक्षिता, मोग बोक्षिता. त्या देखून भाव भिणो हो मोग अणभोग करीसयज. ह्या मोगांत आमी रावसय जाल्यार त्या देवाचो मोग आमी अणभोग करीसय आनी तो कुर्सांत आमकां दिसून येता. देखुणूच थोड्याच म्हयन्या खातीर पापा फ्रांसिसान सांगली उतरां आसात. इट इज इजी टू एक्सपिरियन्स द लव, इट इज इजी टू लव गॉड, बट इट इज अ चॅलेंज टू एक्सपिरियन्स द लव ऑफ गॉड. त्या देवाचो मोग करूंक सुलभ, पूण त्या देवाचो मोग अणभोग करूंक कश्ट. देवाचो तुमी मोग करता देखून भाऊ भिणी संजीर आमी हांगासर सांगता मेळ्ळ्यांव मिसाक वेता बरीं कामां करता कित्याक आमी देवाचो मोग करता, पूण त्या देवाचो मोग अणभोग करूंक ते एक पंतावान जिविताच्या हर एका घडये त्या देवाचो मोग अणभोग करूंक म्हणजे त्या क्रुसिफिक्सा ताईं आमची पात्यांनी दवर मुखार सुरू ते पंतावन घेवंक आज कोरीस आमकां शिकयता. त्या बापाचो मोग जेजून अणभोग केल्लो देखून तो कुरीस घेवंक तो भियोंक ना. बाप म्हजे सांगता आसा म्हळ्यार धैर्यान त्या बरवशान तो मुखार सरलो. तर भाव भयणो आमच्या गळ्यांत असो आमचो कुरीस दुखयल्ल्यांक भोगसूंक शिकयता. घरांत असो कुरीस जावं पुरो गो बेबदो भुरगें पिडेस्त तरी बायल वा आवय तांकां सोडून वचना मोगान वेंकता. हो भाव भयणो गे तुजो कुरीस आनी म्हज्या ये म्हज्या फाटल्यान ती आवय जावं पुरो बायल जावं पुरो भयण जावं पुरो आपल्या भावाक बेबद्या भावाक ती वेंकता तर हें खंय तावन मेळटा? कुरसार हात विस्तारून वेंगलेल्या त्या क्रिस्त तावन त्या मोगाचो संदेश आमकां मेळटा. कुरसार ताणें वेंग मारली अस्कत्या पिडेस्तां पातक्यांक तर ही मोगाची वेंग मारूंक तो क्रुसिफिक्स आमकां शिकयता. घे तुजो कुरीस आनी हे म्हज्या फाटल्यान, घे तुजो कुरीस आनी हे म्हज्या फाटल्यान, घे तुजो कुरीस म्हळ्यार पिडा शिडा कसर न्ही भाव भयणो. मोग करूंक तयार जा, मोग करूंक तयार जा. त्या देखुणूच गेटीर असो कुरीस शेजारची निरंतर दोस्ता जावं पुरो इजा सोसूंक मेळटा जावं पुरो आपणाची केळकुळां करतल्यांक कुरसार तावन बोक्सांनी दिल्लो जेजू त्याच मोगाचे बोक्सांनी दिवंक शिकयता. मोगांत बोक्सांनी आसा देखुणूच घे तुजो कुरीस आनी हे म्हज्या फाटल्यान. भाऊ भयणीरो तिसऱ्यान कुरसार तावन, कुरसार तावणे सोमयान बापाच्या कुशेक कल्तीमान घालो. कित्याक त्या बापाचो मोग ताणें अणभोग केल्लो. कुरसार तावन देव आमकांय देवे कसली तळणी बापाचे कुशे विरोध वसोंक तेंतले सावन भाऊ भिणो जावं पुरो तुज्या हातांत आसचो कोरीस, गळ्यांत आसचो कोरीस, घरांत आसचो कोरीस, वावरा सगळ्यार आसचो कोरीस. तो आमकांय संदेश दिता साहित्यीन तंत सो आमकां येता जावं पुरो त्या बापाच्या मोगा तावन पयस व्हरूंक. देखून हर एक पोटी त्या क्रुसिफिक्साचेर आमी दिश्ट घालता आसतना उडास आमी दोरया तेंत सावन पयस वसूंक बापाच्या मोगा तावन पयस वसूंक आमकां तेंत सावं येता आसतना हो क्रुसिफिक्स आमकां परत त्या सर्गींच्या बापा थंय पाटी ओडोवन दे, पाटी ओडोवन दे. वाय क्रॉस म्हणच्या बदलाक देवाच्या मोगांत रावतना भाव भयणो लव क्रॉस म्हणया आमी. I love cross because this cross has loved me, this crucifix has loved me. Kitya kuris mule sabal udet asna ami munya kuris muso mok karta yedul ami chintle jaum pa kursa ka ami aradan karta bo bore pur astaun ami munya kuris muso mok karta crucifix muso mok karta munje ta crucifix sa patlan kona asa to muso mok karta hem pile kone somya kursailo हो नियाळ आमी केलो. दुसऱ्यान कोणें सोमयाक कुरसार मारलो गणन
अध्याय 32:23 असे म्हणता, तुम्ही पाताळ करतल्यात आणि तुमच्या पातकाचो परिणाम करिन्स भोगिनासतना वेचणान. जेरेमिया प्रवादीचे ग्रंथ अध्याय 2:19 म्हणता, तुझेंस कोठे पाहून तुझेर ख्यास्त हरतले. सिरकासो ग्रंथ अध्याय 27:10 म्हणता, शिव आपले शिकार एक दबो धरून बसता, पाताक अन्याय करतले आणि तेच परी करता. खरी एकलो जो कोण पाताळ करता त्या पातकाचो परिणाम भोगूंकच आसा. पातकाचो स्वभाव सुनास करचे. तुम्ही बॉम्बा विशान जाणान, बॉम्बाचो स्वभाव कसलो, तो फुटलो जाल्यार नासस करचे. तो स्वभाव बॉम्बा भितरच आसा. तशेंच पातकाचो स्वभाव नास करचे, त्या पातका भितरच आसा. हर एकलो कोण पाताक करता तो नास जाता. आणि हे देवाक दुखले. देखून त्या पातकाचो परिणाम आम्ही भोगूंक नजो म्हणून तो आमचे खातीर कसटलो. आयचे पहिले वासाप इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांतले अध्याय 53 थोडी उतरां अशी आसात, आमचे खातीर तो चिड्डलो, आमच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो, आमच्या अपराधाक लागून ताका विदलो, ताचेर पडलेले कॅस्टी वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्यां, ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्यां. भाऊ भयणो, निमाणे वाक्य तंत्र आसा, जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासून ताणें विनंती केली. तुझ्या आणि म्हज्या पातका खातीर तो मेलो. ताचे मरण तुझ्या आणि म्हज्या जिविता मरिफात निर्फळ जावचे नाका. ताच्या मरणाचो फळ तुझ्या आणि म्हज्या जिविता मरिफात सुफळ जावं दे. ताच्या गाया वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या, ताच्या कश्टा वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या. आमच्या कुडीच्या पातकांक लागून तो कुडीन कसतलो, आमच्या चिंतनाच्या पातकांक लागून तो मोतीची इजा भोगता, आमच्या विविधतेच्या पातकांक लागून तो केळकुळा अनुभव करता. तर भाऊ भयणो, ताणें दिल्ली सोडवण निर्फळ जावची नाका. तर ती आमची करून घेवया. कशी आमची करून घेवची? कशी जियोन सोडवण मेळ्ळ जाय म्हळ्यार जायना. क्रुसिफिक्स गळ्यांत, क्रुसिफिक्स घरांत, क्रुसिफिक्स गेटीर, क्रुसिफिक्स कारांत, क्रुसिफिक्स इगर्जींत आसल्यार सोडवण आमची जायना. त्या क्रुसिफिक्साच्या मुळांत रावूंक शिकया. त्या क्रुसिफिक्साचो संदेश आमचो करया. सोम्यान सोडवण दिल्या ती आमची जायचंय. ते सोडवणाचें नेसन आमचें जायचंय. कशेंय जियोन तें नेसन आमचेर जावचें ना. क्रुसाय क्रुसार उमकळलेल्या जेजू थंय आमचें जिवीत खोसोबया. कशें किळ्यांनी ताका कुंसून दवरलें, तशेंच आमचें जिवीत त्या क्रुसिफिक्सा थंय कुंसून दवरया. म्हणजे त्या बापाच्या मोगान एक जावं दी आनी त्या बापाच्या मोगा मोग अणभोग केल्लो. पेल्यासो मोग आमी अणभोग करूंक शकतल्यां आनी मोग करूंक शकतल्यां. मोगान बोक्सणें आसा, मोगान सोडदोड आसा, मोगान सोसनिकाय आसा, मोगान समाधान आसा, मोगान सर बरेंपण आसा. आनी त्या बापाच्या मोगांत रावलेली हर एकली ती सोडबण जोडूंक पावतल्या. तो क्रुसिफिक्स त्या बापाच्या मोगान आमकां एक करून दी. आमेन. संभ्रमीक प्रार्थना. देवाचे उतर नियाळून, देवाच्या विचित्र योजनेचो अर्थ समजल्या आमकां, विविध गरजां खातीर मोगोंक पोवी सभा आपयता. सुरवीर येजाक आमी मागय जाल्लें तेसांव उसरता. उपरांत मौनपणी त्या तेसांवा खातीर मागोंक आमकां उलो दिता. आनी निमाणे वडा ताळ्यान त्या तेसांव पासून तूं मागता. तर आतां आमी उबे रावून येजाकान दाखोवन दिल्ल्या एरद्या खातीर खळ जाता न्हू बाबा उलो मारिया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचे पोवी सभे पासून प्रार्थुया. आख्य पृथ्वीचेर आमचे पवी सभेक शांतीची आणि एकवटाची चड गरज आसा. आणि आम्ही आमच्या सर्गींच्या बापाक तांबनासतना वाकांच्याक ताणें आमची जीण सबस्तकायेन राखचे आणि आमची काळजां आणि मनां समाधान करचे. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागी मागुया. सर पदवेदार ससनाच्या देवा, जेजू सभेन सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. आख्खे प्रथमीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेक भवतां सदां तेर करून दवर आनी तुजे काकुतीन सांबाळ क्रिस्तांच्या सुम्या वरवी. आतां मागी आमी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पासोत धर्मदूताच्या वर्गांत आख्खे पवी सभेचो बापोय आनी गोवळी जावन देवान ताका विंचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विश्वासपणी सांबाळूंक
आणि जेजूचे कुशे प्रमाणे देवाचे पर्ज आसोलो ताका उजवाड आणि कुडी आत्म्याची गटाय दी म्हण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागे मागूया. अगणे जाणवयाच्याने सर बळिष्ठ देव भगवान पेद्रूचे रणताचे पाटलावन पाटला हर एका भगवान पापाचेर आके पवे सभेची भरदी जबाबदारी तुवें तारोवन दवरल्याय. आमच्या भगवान बापान आपल्या जाणवयाच्या उतरान आनी परजळीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायचे वाटेन चलोवंक पवे सभेच्या तारवाचेर उप्रासलेल्या वादळां मदें धैरादी तांडेला बरी थिरायेन सुकन धरून तिकापडे भरूंक आनी बरो गवळी कसो सगळे आपल्या शेळयांक राखूंक आनी सोरूंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान धिरान ताका भर मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या भर बी. मागी आमी सर्व धर्म म्हयन्याऱ्यांच्या वर्गा आनी भावार्थ्यां पासत पीटर पाऊल आमच्या गोवळी बापाक आनी सोमेस्त गोवळी बापांक याजकांक प्रधान सेवकांक आनी सर्व धर्म म्हयन्याऱ्यांक सगळ्या भावार्थ्यां बराबर राग आनी सांबाळ म्हूण बापा लागी मागुया. सर पदवीधर आनी सासनाच्या देबा तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुडार तूं कूड तूं पवित्र करताय चलयताय आनी वाडयताय. हे गुडार तूं कुडीच्या सांद्या पासत म्हणजे आमा समेस्तां पासत आमी मागणें करता तें तुदयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी साखरी विश्वासीपणान करूंक आमकां करपा दे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. आतां मागी आमी क्रिस्ते धर्माच्या नवशिसां पासत बाबार्थाची सता मोणांत आनी काळजांत घेवंक तांकां आयती कर म्हूण आनी पोविस्ताना वरवीं तांची सर पातकां बोगसून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तांकां एकवटाय म्हूण आमच्या दयाळ बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देबा तुजे पवे सभे सदांस नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं पळा बरीत करताय. पवे स्नान घेवन तयार जाल्ल्या नवशिसांचे गिन्यान वजवाडाय आनी तांचो बाबा चडय आनी पवे स्नानाचे जरी नवो जल्म दिवन तांकांय तुवें आपणायलेली भुरगीं कर मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी. मागीर आमी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरतात ते आमच्या सर्व भाव भयणी पासत काळजाण आनी करणेन सत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या संगता तांकांय सगळ्यांक आपले एकेच पवी सभेंत एकठांय कर म्हूण आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देबा सांपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या इंडाचे तुजे दयाळ देश्ट घाल आनी एकाच पवी स्नानान तुका भेटयलेल्या समेस्तांचो एकवट एकाच अखंड बाबातान आनी प्रतिमुखान तेर कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी. आतां मागी आमी आमच्या जुदेव भाव भयणी पासत देवाची विसलेली पर्जा जावन तांणी सर्व पर्जा मोदें देवाचें उतर पयलें आयकलें आनी पयलो ताचे लागीं देवान तांचे लागीं देवान करार केलो. तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडोवं आनी करार केल्ल्या देवाचें विश्वासीपण वळखून ताका विश्वासी रावूं आनी ताच्यो बासोवण्यो संपूर्णायेन भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा ससनाच्या देबा आब्रामाक आनी ताचे संतती तुवें बासोवण्यो केले देखून विश्वासान आमी तुकाय प्रार्थना करता परबी तुवें तुजें करून घेतले परजेक बासयलेल्या सडबंदरा वळखूंक आनी ताचे वरवीं बासयलेलें दायज भोगूंक पावय. हे आमचे मागणे दयेन आयकून घे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. मागीर आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंदार म्हूण वळखून घेणांत तांचेय पासत देवान नेमलेल्या एकाच सोडवंदराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्रत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देबा संवसारांत येशोप नासलेलो लोक
आजून जेजूचेर बावार्थ दवरिनांत तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजांत तुजी वाट सोदून करपा दे आनी सतच्या बसवाडा पावय तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटाय तुका वळखूंक आनी तुज्या देवीक जिविताचे गूट संपूर्णान समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर क्रिस्त आमच्या सोम्या बरोबर. आतां आमी मागया देवाक वळखणांत त्या मनशां पासून खऱ्या मोणान आनी काळजान बोरें तें करून खुद्द जिव्या देवाशी पावोंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या कणवळ्या बापा लागीं मागया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोमेस मनशांनी तुका अत्रेगान सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटा ददोशी जावं सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय क्रिस्ती लोकांच्यो बरें करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या अडकळींचे जैत भरून तुजे सी येवंक तांकां कृपा दे. हे परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेसाच्या बापाच्या मोगान जांकां सगळ्यांक ददोशी कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या बरोबर. मागीर आमी हर एका देशाच्या राजकारबऱ्यां पासून देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूं आनी हे भाशेन सर्व देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मोणां उजवाडाय आनी तांच्यो कुश्यो घट कर म्हूण बापा लागीं मागया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देबा सर मनशांची काळजांनी सर लोकांचे हक्क तुज्या हातांत आसात. हर एका देशाच्या राजकारबऱ्यांचेर तुजे दयाळ देश घाल तुजे कृपेन तांच्या राजकारबारा काल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं सर वाटांनी गांवचे सुदारक जावं आनी समेस्तांक आपआपल्या धर्मा प्रमाणे जियेवंक सत्य हक्क मेळोवं हे आमचे मागणें बळेपणान आयकून घे जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या बरोबर. आतां मागीर आमी तरेतरेचे वायटांक संपडलेल्या पासून मनशांची मोणां सगळ्या असतांतली निवार म्हूण पातक्यांक देंवसराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण सर तरांच्यो संकळी आनी बांदपास मोडून उडय म्हूण भुकेल्ल्यांक खाण जेवण पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हूण पयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण परदेशांक आपआपल्या माय गांवांत आनी मोर्ना चेतनीर आसल्यांक सर्गराजान पावय म्हूण आमच्या बापा लागीं मागया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा दुखेस्तांक तूं बुजवन कश्ट चल्यांची तूं घटाय स तरांच्या कश्टा विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्या कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव अशें तुजे दयाळ्याची कणबळ्या बापाच्या काळजाची गोडसान साकून बुजवन आनी संतोश ती बघूंक पावूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या बरोबर. पवित्र क्रिस्ताचें भजन आयचे देवस्थितीचें केंद्र खुरीस आनी त्या कुर्सार उमकोलसो आमचो सोमी जेजू नालिसायाच्या आनी आत्मनाच्या कुर्सार जेजू मेलो आनी जीवन जावन तो कुरीस सैतसो आनी मानासो केलो. ह्या कुर्सांतावन आमकां बाचावी लाभल्या त्या कुर्साक आतां भक्तीन आनी भावार्थान मान करया. दंपुल्लो कुरीस आतां येजाक वेदीक हाडतलो. वेदी मुखार प्रधान येजाक कुर्साचो एक एक भाग उक्तो करतलो आनी आपले रुकड कुर्साचें ताजेर उमकळलो संवसाराचो सोडवणदार म्हूण तीन पोटी गायतलो. तवळ आमची जवाब येया नमस्कार करुया म्हूण गावन आमी कुर्साक मान करचो.
आपले रुकड कुरसाचे ताचे रूम कळलो संसार सो सडबंदार आपले रुकड कुरसाचे ताचे रूम कळलो संसार सो सडबंदार आपले रुकड कुरसाचे ताचे रूम कळलो संसार सो सडबंदार
अरुरादेसा मोगाळ बाप ओसो मुझे बगले असा सो जीवते करते ले माय अतन्या सो जीव काडून सच्चे नांद काय सगळ्यांक सळवून लाभून
प्रगट कर कबारी हर एक मुनशाक पार ताचा पोंतान पोंता पार ताचा पोंतान पोंता जीसुस सोम्या मुझा बाबा कुसर की दिया सगळ्या वर्सांत आज मात्र पवीस सभेंत मिसाचे बलिदान ना, तरी पवीस सभेच्या भुरग्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या दैवीक उतरान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावंक जाय म्हूण पवीस सभा आशयता. त्या पासत देवाच्या उतरांत धांवन पोशीत जाल्लीं आमी कालच्या दिसा कॉन्सेक्रास केल्ली जेजूची कूड सेवूंक मुखार सरया. एवकरसंतल्या जेजूतेय आमचो भवार्थ घट करया आनी कुंभगाराचे रितींत वांटो घेवया. आमच्या सडबंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणोव्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमचिता तशें आमची पातकां मुखस आनी आमकां ताणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निबार. सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सोबसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडबंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबर शेणत रेखतां. तर आमकां तुजे उदार काकुर्तीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकंतांतली वाटय. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता, ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. ताचे साथी जीवचे
सर्पद्विदरानी ससनाचा देव आमचा दयाळ बाप जेजूचा भगवंत मरणानी पुनो जोनपना वरवीं आमा मनशां तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें कनबळान तुवें आमकां दिल्लें जिवीत आमचे भितर सांबाळांनी वाडय ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजे करी भक्ती करूं आनी आमचे जिनेची नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूं आमकां करपा दे या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस परा आमच्या बापा तुझ्या पुताच्या पुनो जोनपणाचो भरवसो धरून तुजे परजेन त्याच्या मरणाचो भक्तीपणी उगडास केला तर तिचेर सुबामपणे तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें बक्षणें पावस जावं आनी बुजवण मेळो तिचो बवर्त वाडत बसूं आनी सर्गींच्या मार्गान थिरपणान चलून ससनाची सुक्ती भोगूंक पावो या आमी मागतो तुज्या पुता जेजूचे नबी